नमस्कार मिंगेली मोगाची गोंयकार भाव भयणा सगळी कशी आहाय तुमी सजमतां एकदम बरी आहाय मू हांव एकदम गोठा मगे मोगा गोंयकार भाव भयणा टायम मेळटा दोना तुमच्या मुखार येता हांव मोगा गोंयकार भाव भयणा जें आतां सांगत तें सारकें कानगोत दोन आयकाय आनी चड कोण आयकाय सगळे तियात्रीस्ट डायरेक्टर कांतोरीस्ट आर्टिस्ट सगळे हो स्पेशल तुमकां तियात्रीसां हो व्हिडिओ मिगेलो स्पेशल तियात्रीसां आनी मिगे व्हिडिओची तुमकां राग येता न्ही कोणाक गाळी मारपा आहाय त्यो गाळी मारे कितें करे आपणांगे काळजां राग दुस्मान कहे दी काडे हे व्हिडिओची तेका लागून तुमकां स्पेशल तियात्रीसांक मग कळटो हांय जाणाय तुमी आमी ऑडियन्स आनी तुमी आर्टिस्ट तियात्रीस्ट डायरेक्टर जावं ते तियात्र बरें आसूं नाजाल्यार वायट आसूं मोगा गोंयकार भाव भयणा आमकां रायट आहा ऑडियन्सां तियात्र बरो आहा तुमगेलो बरो ना तो चोवपा कारण आम पयशे म्हण तुमगेलो तियात्र चोवपा येताय सारकें न्ही सगळे हांव न्ही तिका तियात्र बरो लागलो जाल्यार बरो लागलो म्हणटाय आमी तिका तियात्र बरो लागलो ना जाल्यार बरो लागलो ना बरो लागलो ना जाल्यार बरो लागलो म्हण कित्याक म्हटले सारकें न्ही मोगा गोंयकार भाव भयणा बरो तियात्र आहा जाल्यार न्ही आख्ख्या संवसारा पावता जावं तो गल्फा जावं लंडन जावं खूंय जावं आनी लोक शो मागोन वता बरो आहा खूंय गांवान घातले कोण आनी खूंय घातले जावं पणजे पायत्यार सगळ्या घाताय पूण हांव म्हणटा जीं भुरगीं जावं कोणूय आर्टिस्ट जावं बरे कांतोरीस्ट डायरेक्टर जायती मेहनत कोताय तें इजी जायना ती स्टोरी बरोवपा जाय कांतर घालपा जाय कॉमेडी घालपा जाय जायती मेहनत पडटा कारण हांवूय एक तियात्रां खेळां एक्टिंग कोन्न येयलोलो भुरगो कितू त्रास कितकू बेणाबुले म्युजिकाचेर जावं करूं पडटा जायते एक कॉमेडी कोता थंयसरलो वो एक कांतारो म्हणटा थंयसरलो जाल्यार बेंडाकूय आनी तुमकांय इंट्रस्ट तुमकांय लॉस हांव तियात्रिसांची रागार ना पूण कितें जाता मोगा गोंयकार भाव भयणा जाणाय तुमी तियात्रिसां मोदें जावं गोबायल जावं ना कोणू जावं गाराब्यान सगल्यांगे केस्तांव झुजां गोबायलां मदीं आसताय पूण थोडी गोबायलां मदीं दुस्पोटूय जाता आनी घरांत झगडीं झुजां जाताय ती काटाय फेसबुकाचेर घेवन येताय जावं तो घोव जावं ती बायल फेसबुकाचेर घाताय वो घोवान बायले माली वो बायलेन घोवा माली वो आनी कितें जालें आनी तुमकां पळयन मागीर न्ही कोण चड रोडटा फेसबुकाची आनी कोण डेरिंगान उलयता दूख नासतना तेका लोक सपोर्ट कोणाय कोण रडोन अशें उलयता तेका लोक सपोर्ट कोताय सिंपती दिता पूण हे एक्चुअली तुमगे घोव बायलां मदें केस्तांवां तुम फेसबुकाचेर गायली कोण आपणा जाय ते भाशेन उलयलो कोण आपणा जाय ते भाशेन तुमगे व्हिडिओ एडिट केले सगळे केले आनी तुमचे मदें मागीर आमी दुस्मान जाताय तुमकां आदार करूं येताय आमी तुमकां सपोर्ट करूं येताय आमी दुस्मान जाताय तुम थोडे दिसान मागीर एक जाताय एकमेका मोगान भोंवताय पूण इत कोण जबाबदारी तुम जबाबदारी आमी तुमचे असल्या आदार कोताय ते हेल्प कोताय ते तुमगे व्हिडिओ शेअर करप ते आमी जबाबदारी कोण गुन्यांवकारी सांगाय आतां तुम जगळे एक जाले तेश पयलीं एक पाटी बुशका आनी तेगे घोवा मद कितें जालें भुरग्यां रडोन कितें सांगो लायलीं आनी जायते आमी आदार केलो तेगे व्हिडिओ शेअर करपाक हेल्प केलें थोड्या दिसांनी तेणे बुशकान कितें काय म्हळ्यार तुम कोण आपणे पर्सनल लायफ आनी कितें म्हूण आमकां फोडलें तुमी फेसबुकाचेर पयलीं घाताय हेल्प करयाय म्हणटाय भुरग्यां मुखार धाडटाय रडयन आनी मागीर आमी हेल्प केलें म्हणटरी तुमचे मदीं गोबायलां मदीं केस्तांव पालोवता एक जाता एक माताय आनी आमी दुस्मान करताय आयज नांव घेवन सांगता अनिल आनी
ओल्गा तेंगे केस्तां जाली बायलां मदी केस्तां जाली आनी ओल्गा एकदम मुगेले सा गुड फ्रेंड हांव भयण मानतालो तसो अनिलाकूय रागा जायना का व्हिडिओ चोयन अनिला राग येत हांव कितें मानतालो पूण जेन्ना भुरग्यागे येयलीं भुरग्या मुखार गायलीं भुरग्या मारलें भायर गायलें आनी कितें तुमचे मदें तुम फेसबुकाचेर गायनासतना आमकां कळ्ळें आमी तुमगे घरा कयलीं आमी हाय भायली का गल्फा बल्फा आमी काम करताय आमकां येवं नाय तुमगे घरा तुमी फेसबुकाचेर पयलीं गायला कोण तुका जाय तो सपोर्ट करूं गेलो तेका जाय तो सपोर्ट करूं गेलो अशें करून आमी जायतें हें केलें म्हजे मदें आनी ओल्गा मदें झगडीं जालीं आनी सेपरेट जालीं आनी आतां कितें काय म्हळ्यार अनिल आनी ओल्गा एक आहाय आमी दुस्मान जाले मरे लोक हा आमी दुस्मान मरे तुमेक जालीं आनी म्हजी सोडी खबर जायत लोकांक तुमकां सपोर्ट केलें कोण गोवा वोदा आनी कोण हेजे वोदा पूण आमी दुस्मान मरे तुमेक जालें मरे आमचें तोंडाचें पळय अशें करून तुमी खुद तियात्राचें नांव पेड्यार कोताय सगळें नांव पेड्यार कोताय हे भाशेन कोनाकाय उजगून हांव नासतना हांव ओल्गा सॉरी म्हणटा ह्या व्हिडियोची ओल्गा सारकें चोय हो व्हिडियो 10 पाटी कित्याक ओल्गा बाय हांव तुका सॉरी म्हणटा कित्याक लागून हें म्हगे देवान म्हाका सांगिल्लां आनी तुमी जाणाय हांव कोणाचेर व्हिडियो दिवं केलो जाल्यार थोड्या दिसांनी हांव रोखडो हें कोता कित्याक आयज तुमेक जाली आमी दुस्मान जाली ओल्गा बाय रियली ह्या व्हिडियोची स्पेशल तूं चोयना देखून जाल्यार तुका हें देखून ना जाल्यार तूं स्पेशल चोय हांव सॉरी म्हणटा तुका ओल्गा बाय आनी अनिल बाबाकूय सांगता तुमगे गोच्चे दुस्पाट हांव केन्ना केस्तां जाल्या फेसबुकाचेर गायना खंय कारण तुम तियात्रीस मोयताय तुम पॉलिटिकल कांत्र म्हणटा एकमेकाची जावं मिनिस्टरां फोटाय ना आनी कितें फोटाय हाल तुमचो लोक फायदो काडटा तुमगे दुस्मान आहाय ते तुमगे व्हिडियो एडिट कोताय आनी कितें कोताय अशें करून लोकां तोंड कोन्न दिनाका कित्याक तुमी पालकाची क्वीन पालकार ओल्गा पॉलिटिकल चेडवां मदें किंग आहा आनी चेड्यां मदें पालकाची फ्रांसीस दे तुयें किंग आहा तरी पूण उलयनासलो हो रे हांव ओल्गाय कातरां मातरां आयकतालो भले उलयना आमगे तेश को झगडी जालो ना फकत फोनाचेर एकमेकाक मेसेज करून इतले झगडी जाल्ली ओल्गान म्हाका म्हणलें आमचे व्हिडियो कोन्न तूं दूड करूं येयला युट्यूबाचेर पयशे करूं येयला तूं अशें तशें ते तोंडार म्हाका राग येयलोलो आनी ओल्गाचेर व्हिडियो केलोलो पर्सनल एका मला लागून हांवें केन्ना युट्यूबाचेर दूड करूं गेलो ना म्हण केन्ना हें करूं गेलो ना हांव सदां काम केलें तेमगेलें बरें केलां आतां तरी हांवें युट्यूब ओपन केला तेन्ना म्हाका युट्यूब नासलो आतां तरी हांवें युट्यूब ओपन केला आनी हो युट्यूब ओपन केलो तो हांवें म्हजें पोट भरपाक केलो ना म्हजें पोट भरपाक केलो ना हो युट्यूब हांवें ओपन 2 केले एक मिनीन दी चांदर आनी एक आयज म्हाका फाल्यां तुका हो युट्यूब हांवें ओपन केलो तो जें कितें बेनिफीट प्रॉफीट तुम मोटाय मेळटा तें हांव आश्रमांनी चॅरिटी आल्बेरी न्हू दितलो आनी हांवें पयशे घेयल्याय युट्यूबाची रियली तुका सांगता पोट सांगना हांवें पयशे ऑलरेडी म्हगेले बँकाचे दिले पावले युट्यूबान म्हाका दिले आनी ते पयशे जेन्ना हांव गोंय येता त्या तोंडार चॅरिटीन दितलो एक चॅरिटीन न्हू 2-3 तरी चॅरिटीन वचोन गरीबांक दितलो कित्याक म्हाका म्हगे कोश्ट पळय कोण पयशे पळय मेळटाय न्हू ते म्हाका कळ्ळे हे सायडी पळय हांव कोश्ट करून पळय युट्यूबाचे व्हिडियो घाता ते पयशे हांव गरीबांक धार दितलो कारण आयज जी पळय आश्रमान बी भुरगीं आहाय ती सुवातेर घोडी हांवूय आसूं शकता आसलो हांवूय आसपाक शकता आसलो आमगे माय बाय बरी मू म्हाका जल्म हाडून तेणी म्हजी सेवा करून म्हाका वाडयलो आयज बरें ती संवसारान न्हय पूण एक ओगोत हांवूय घोडी आनी कोणागेर जल्म येयलोलो म्हाकाय घोडी अशें करून रस्त्यार सोडलो आनी हांवूय माद्रीनी म्हाका व्हरून त्या आश्रमांत दवरलोलो जाल्यार तो लुगार मुगलय आसपाचो व्हडूक आसता रे देखून हे पयशे युट्यूबाचे हांव घेता ते हांव आश्रमांनी दितलो रियली तुमकां सांगता आनी हो आश्रमान दिवपा आदार म्हगे एकल्यागे ना म्हाका गोंयकार भाव भयणांक हो आश्रमान दिवपा तुम सगळे जितले पळय म्हगेलो चॅनल सबस्क्रायब केला आयज म्हाका फाल्यां तुका आनी मेन इन द चांदर हो सबस्क्रायब तुम गोंयकार लोकांक भाव भयणांक सबस्क्रायब करून
सबस्क्राईब करून तुम पळे मुंगेलो व्हिडिओ व्ह्यूज बी दिले न्हू तेजे म्हाका पयशे मेळ्ळे फोट सांगना दुसऱ्या भाशांत लिपोयना मेळ्ळे ते मेळ्ळे पयशे ते हांवें कलेक्शन करून सगळे हें करून बरो एमावंट करून चॅरिटीन दितलो आनी तेसोय आनी मुखार पावपाक आनी चड आदार करपाक तुमी मुगेलो चॅनल कोण सबस्क्राईब केलो ना तेणी करचो जावं ते दुस्मान जावं कोणू जावं ह्या चॅनला वयल्यान जे पळय हांव पयशे कितें मेळटाय ते हांव चॅरिटीन आदार करतलो न्ही ते हांव एकलो करपाना हे तुमी मुगे मोगा गोंयकार आख्खे संवसार भर लोक आहा जे कोण चॅनल मुगे सबस्क्राईब करून तुमी म्हाका व्ह्यूज पळय दिताय न्हू तेजे दिसा तुमगेलोय रायट आहा तुमगेलोय हात आहा ते पयशे पळोवन दिता न्ही तितून तुमगेलोय हात आहा आनी जायत जा म्हणटाय चॅरिटी न्हू आलबेरी न्हू कितें दिता न्ही ते एक हातीन दिले जाल्यार तो दुसरो हाता दाखयनाका पूण हांव मुगेलो वचोन जेन्ना चॅरिटीन गेलो न्ही हांव दाखयतलो ह्या हातान कितें दिलें ते ह्या हातान दाखयतलो म्हणजे जे चॅरिटीन जेन्ना हांव दान दितलो तेंकां त्या दोना हांव संवसार लोकां मुखार ते माद्र्याक पळय हांव जितली पळय भुरगीं तेंच्या मुखार व्हिडिओ करून तुमकां दाखोवन दितलो कारण थोडे असो मनीस आहाय हांवें ह्या हातान दिले जाल्यार ह्या हातान दाखयना जाल्यार तेचे मनीस हाली म्हणपा आहाय मिनीन तेंच्या नांवान पयशे करून आपणागे बँक भरली हांवें दिल्याय ते कोण चोपाना तेका लागून म्हाका हें तुमच्या मुखार संवसारा मुखार व्हिडिओ करचो पडटलो आनी लोकां मुखार हांव तें दान दितलो आनी हें दान दिवपाक मुगे एकल्यागे हात ना हें पळय हांव कांतार कोता व्हिडिओ कोता मुगे कांतार करेक्शन कोता चिंगू एंटेनी काड्डोज म्हणटाय तो आपणा नांव सांगनाका म्हणटा पूण हांव सांगोता कित्या होरें तो मुगे करेक्शन कांतार कोता कांतार होरें तो करेक्शन कोता खूंय मिस्टेक बी आहा एक्स्ट्रा उतर पोटाय त्या दोडा हांव तें कांतार तेका धाडटा तो मुगेलें करेक्शन कोता चिंगू म्हणटाय तो एंटेनी तेसोच आनी एक मनीस आहा तेजे सस्पेन्स तेजें नांव सांगना देवान तेका आनी तेगे फॅमिलीचे बेसांव घालूं त्या मनशाक तुमकां हांव नांव सांगना तो मुगेलो व्हिडिओ एडिटींग करप फाटल्यान बॅकग्रावंड काडप रुमा शुटींग केलेलें अमेरिका फाटल्यान बॅकग्रावंड घालप कांतार एडिटींग करप मांडावळीन आपणागे कामूय कोत्तो आनी हेंय कोता न्हीद मेळना तेका सारकी तरी पूण हो चॅनल फुडें व्हरपाक ते गेलो तो गोंयकार निजा गोंयकार लंडन शारांत मामी सांगाता आहा तो तेकाय काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमी सगळीं मुगे ऑडियन्सांय ती तेवूय भुरग्या तुमी आनी तेणीकूय मुखार दवरय तशेंच आनीक मॉनिटर दवरलो आहा मुगेलो युट्यूबाची कॉमेंटां तुमकां लायक करपाक तुमी लायक कोताय ती तुमकां थँक्यू व्हेरी मच म्हणपाक म्हाका टायम मेळना व्हिडिओ काडूंक गेलो तो मॉनिटर दवरलो हांवें ती कॉमेंटां लायक करपाक तुमकां थँक्यू बी म्हणपाक हार्ट बी घालपाक तो एक मॉनिटर दवरलो हांवें तेकाय काळजांतल्यान देव बरें करूं तेजेंय नांव तुमकां हांव सांगना कारण नांव सांगिल्लें जाल्यार हिंग जायतो मिसयूज कोताय तेका मागीर देखून म्हाका तें करूं नाका मोगा गोंयकार बाबड्या तेका तुमी आदार दिवचो आनी तुमगेले मागण्या दवरचो हो यूट्यूब चॅनल चलोवपाक तुमी गोंयकारान आदार दिलो म्हाका चड आनी चड देव बरें करूं म्हण तुमकां मुगे मनां देखून आसलोलें हो यूट्यूब चलोवपाचो हो हांवें दोळ्यान कूद चोयलें आश्रम आनी भुरगीं कितको हाय थोडी बाबडी पांगडी हाय थोड्या बाबड्या दोळ्यान दिसती पण थोडे दोळे अशें हे आहा इफेक्ट आहा अशें कितको हाय तेंक जेवण सारकें ना माद्र्याको बाबड्याको सारकें गोडना गोंयकार कोण बाय लंडन गल्फा अमेरिका आहाय ती बाबडी कोण गोंय वयता त्या दोळा तें कितें दिताय ती दाखयनाय अशें पूण थोडी दाखयताय ती दाखयनाय पूण हांव दाखयचें कित्याक पड म्हाका जेन्ना हांव दिना न्ही हेच थोडे गोंयकार आहाय ते म्हटले मिनीन तेंच्या नांवान पयशे कोता मिनान आपणें बँक बोरली हें बोरलें तें बोरलें कोतलो मोगा गोंयकार बाबड्यान देखून ते म्हाका तुमच्या मुखार दाखयन दिचें पडटा आनी चॅरिटी न्हू आलबेरी न्हू
चॅरिटी न्हू आल्बेरी न्हू आदार करपाक तुमगे मोगा गोंयकार भाव भयणा म्हाका आदार दियाय. आदार दियाय. तुमचो आदार नासतना जावपा ना. तुमचो आदारानूच कोता मोगा गोंयकार भाव भयणा. आनी हे सगळे म्हाका ब्लेसिंग हे सगळे तुम गोंयकारान म्हाका दिलां. हांव वायट भुरगो न्ही. राग येयलो जाल्यार कांतार मुगे उलयलो गेलो. मना दवरना येश उलय आनी तेश गेलो. मागीर कोण गाळी मारता मार कितें करपा आहा तो कर मोगा गोंयकार भाव भयणांदो. हांव तें मना घेवन रावना. आय लव यू म्हूण तुमकां काळजांतल्यान. आयज मुगेलो 4 म्हयन्यां भितर मोगा गोंयकार भाव भयणां 4 म्हयन्यां भितर 800 आहलोले सबस्क्रायबर 800. 4 म्हयन्यां भितर आयज म्हाका फाल्यां तुका 5000 जावपा 250 सुमार सबस्क्रायबर जाय. 5000 जावपा 250 सुमार सबस्क्रायबर जाय. 800 आहलोले 800 खूंय पळे आनी 4 म्हयन्यां भितर इतू सबस्क्रायबर. बरे बरे लोक कांत्र गाता बरे बरे हे कोता तेंगे सबस्क्रायब जायनाय 2 वर्सां देखून. म्हळ्यार मुगेलो तुम गोंयकारान चॅनल बरो मुखार येयलो. इतू फास्ट येयलो. सपना देखून चिंतू ना. थोड्यांगे 2 वर्सां 3 वर्सां लागता. 4 म्हयन्यां भितर 5000 जावपा पावलो. एक व्हिडिओचे 200-300 सबस्क्रायबर दिताय तुमी एकू व्हिडिओचे. थोड्यांगे बाबड्याके कितू कांत्र काटाय भितू पयशे मोटाय व्ह्यूज येयनाय सबस्क्रायबूय येयनाय. तशेंच मोगा गोंयकार भाव भयणांदो व्हिडिओ म्हाका काडपा 1 रुपय म्हणून पडना. व्हिडिओ जेन्ना आतां उलयता तो व्हिडिओ काडपाक म्हाका चड पयशे पडनाय. हांव येयलो मोन आहा तें देवान धाडले उलोवपाक तें उलयलो गेलो. व्ह्यूज येताय भरपूर येताय व्ह्यूज. फेसबुकाची कांय मेळना. युट्यूबाचेर गायल्यारय पयशे येता. फेसबुकाचेर कांय मेळना. फेसबुकाची म्हणजे बेश्टे. पूण हांव कित्या लागोन फेसबुकाचेर येता. फेसबुकाचेर येता मुगे मोगा गोंयकार भाव भयणां वळख फेसबुकाचेर जालो म्हाका. त्या कामा लागून हांव फेसबुकाचेर येता. थोड्यांक बाबड्यांक युट्यूब आसना. हो फेसबूक म्हाका दोच पोटा. हो घोराबो मुगेलो एक फॅमिली तो मुगे मोगा गोंयकार भाव भयणांदो. आनी फुडें व्हरपाक तुम सगळीं गोंयकार आदार दिताय. तुमचे पासत हांव सदां देवाक मागोता आनी सदांकाल तुमगे मागण्यांतूय दवरयाय म्हाका. आयज घोडे हांव आसत घोडे हालीं मरोत. संवसारांत आसतना मनशा व्हॅल्यू मेळना. मोत्री मनशा व्हॅल्यू मेळटा. मेल त्या दिसा मुगे पयलीं व्हिडिओ वायरल कोतले मुगे कांत्र वायरल कोतले. RIP आय एम मिसिंग ब्रादर वी लव यू ब्रादर तुम घातले मुगे फोटो घातले सगळे कोतले. पूण ते म्हाका तुम शेअर कोताय ते म्हाका दिसती पडपाना. म्हाका दिसती पडना. तुम म्हाका थँक्यू व्हेरी मच म्हटले. आय एम मिसिंग RIP ब्रादर आनी कितें कितें घातले ते म्हाका दिसती पडपाना. मोत्री केसो फायदो. संवसारांत आसतनाय तुमचे मुखार मुगे व्हिडिओ जाता तितू शेअर कोराय. लोकां मुखार पावयाय. कांत्र मुखार पावयाय. थोडे चोयताय कांतार चोयताय सबस्क्रायब कोरनाय. फ्री चोवपा मेळटा तुमकां कांतार. कांतार हांव कोत्ता आसतना पयशे मोडटा. म्युजिका पयशे मोडटा. कांतार कोरपा पयशे मोडटा. एडिटींग करपा पडटा. पूण कांतार चोयताय वयताय. तुमकां तो सबस्क्रायब करपा बेलाचेर बटन मारपा पयशे 1 रुपय दिवूं नाका. पूण तुम तो सबस्क्रायब केल्लो हितू तितले सबस्क्रायब मुगे वाडटाय न्हू तितले मुगे व्ह्यूज वाडटाय. तितले पयशेय वाडटाय. पयशे येताय. त्याचे पयशे चॅरिटी वयताय. पूण तुम ते चिंतनाय. हांव एक व्ह्यूज मेळटलो तेसो चिंतताय. तेश कोणाक करपा जाय जे कोण चॅनल चलयताय ते पयशे चॅरिटी आदारूय दिनाय. फकत आपणागे बोळ्स भरताय. त्या मनशाक तुम केल्यार जाता. त्या मनशाक केल्यार जाता. कित्याक हे पयशे तुमचे मुखार येतले. आतां तुमकां खबर आहा. तुमकां खबर आहा आतां कितें केलो आहा तें हांवें. आतां पयशे कलेक्शन करपाक मुगे मोगा सायबीण मायको दवरलो आहाय. जे हांव मुगेले म्हयन्या पगार पळय मायकूय धाडटालो आनी थोडे मोडटालो आनी ते आतां हांवें मुगे सायबीण मायको दवरलो आहाय. आनी त्या सायबीण मायको दवरलो आहाय ते तुमकां दाखयता हांव.
ही मिंगेली वालांकीन सायबिणी माय. ही सायबीण आनी सायबीण सेम रे ती म्हाका राखताय. तेन हे पयश करपा म्हाका जायतो आदार दिला. म्हळ्यार ही सायबीण माय पयली दवरता. मिलेर म्हळ्यार करून दाखोवपाना रे. मिलेर म्हळ्यार करून दाखोवपाना. त्या पयशे हांव हातूंत न्हू. एक पाटीत भितर घायले न्हू त्या पयशे हातूंत न्हू. जशे परी हेजी आसताय बळे तशें इका हाय त्या पयशे हांव काडना. पयले हे जेन्ना वयता तेदो काडटा तेका हांव हात लायना. आनी दुसरे पळे हाय ते हांव हात लायता. देखो मुखार कसले कामां तें बऱ्या पडटा म्हाका गोंयकार भाव भयणांक. पूण हे पयशे हांव मोठो रे. हांव मोठोलो हे पयशे खंय दान मान करपाना. ते पळे हांव गांवान कश्ट कोता मायक धाडटालो ते पयशे सेव केले. ओगे म्हज्यान म्हणूं जायना हे दान कोता मा सोत दान कोता ते हांव युट्यूब आयले. हे पयशे मिंगेले बऱ्या पडले. हालीं केन्नाय गरजे सारकी चड हे जाता त्या दोना ते हे करपाचे. देखून तुमी सेव करे मिगे मोगा गोंयकार भाव भयणांक. आनी म्हाका देस्पेज हाय ते थोडेशे सायडीन दवरलो हाय. देवाको दिल्लो हाय ते हांव काडना. सायबीण माय मिगे माय मिगे आवय ती जेन्ना म्हगे गरजेक तेच पयशे म्हाका मेळटले मोगा गोंयकार बाबडे. देखून तुमी करे तेश को काडून आसले आनी देव बरें कर म्हणटा. थँक्यू वेरी मच म्हणटा तुमकां आय लव यू. जात तितलो मिगेलो व्हिडिओ शेअर करे. आनी तियात्रीस भाव हाय ते भयणो म्हजे रागार जायना काय. कित्याक हांवें मिगे मन आहा ते उलयलां. आख्या संवसार बू हांव कोणाचेरी दुस्मान काय कोणाचेरी राग दवरना. तुमगे गोबायलां मदें कितें केस्तांव जाली तियात्रां आहाय तेंकां तुम फेसबुकाचेर हाडा काय. तुमगे घरांतू सॉल्व करे. फॅमिली मदें सॉल्व करे. तुम फेसबुकाचेर घाताय आनी आमकां त्रास सांगाताय. आनी आम मागीर घोव कोण आहाय ते घोव सपोर्ट करताय. बायली वदाय बायली सपोर्ट करताय. आमी दुस्मान करताय. थोडे दिसान तुम मागीर एक जाताय. पूण आमी दुस्मान जाले तुम कडेन. आमी दुस्मान जाली तेसो कोनाकाय म्हाका गोंयकार बाबा. थोडी हाय ते तियात्रीस थोडी बरी कॉमेडी कोताय आनी कितें वय चोटाय तेंचें नांव पेडाक व्हर वयताय. आतां आमगेले आंतोने देमायणा. आंतोने देमायणा आख्खो संवसार वळखता. आनी बऱ्यांतू बरें कॉमेडियन सगळे तियात्रां आसात ते. ते तियात्र आहा तेंचोय लोक तियात्रा वयता टिकेट काडटा. त्या तियात्रां ना जाल्यार लोक म्हणटा कितें बरो आसपाना तियात्र कॉमेडी बरी आसपाना. आंतोनेतागे न्हेसपा स्टायल बेबी डॉल अशें 13 वर्सां भुरग्यां मातशी कितू मार गेलो बरें बरें तेगेलें न्हेसप आनी कितें दिसत. रियली तुमकां तेंगे आनी ओडवीक सांगपाक गरज ना. आनी तें बाबडे आपणा जिवा बरो ना पासून जाल्यार बरें आहा आसत्या तोंडान तुमच्या मुखार दाखयता. तें दुखी आसता. तियात्रीस आमी म्हणटा हांव हॅप्पी आसता ते कॉमेडी करून आमकां हांसयताय. पूण तेंगे भितरलें पळय दूख पळय आसता न्ही ती केन्ना आपणागे दूख शेअर करनाय दुसऱ्या कडेन. 3 वरां एक्टींग कोताय ती हांसताय ती सारकी. फोटो काडले आनी व्हायरल कसली कॉमेडी कसली. पूण ती भितरल्या कितू दुखी आसता ते कोणें विचारलां ते कडेन तियात्रिसा कडेन जावं ते आंतोने देमायणा कडेन. ते मडगांव पणजे पणजे आसा मडगांव पणजे गेलोल्या बारू गोंय आसा लंडन गोंय आसा लंडन आनी खूंय कुवेट खूंय वयता. तेक बाबडे कासेर जायना. तेक बाबडे न्हिदबासू पडना. ते 4-5 शो घेता. आंतोने देमायणा 4-5 शो घेता. आतां तूं म्हटलें तें दूड करपाक येता आसता म्हूण. आंतोने देमायणा दूड करूंक येता आसता म्हूण तूं म्हणटलें तें दूड करपाक येना. ते सगळे तियात्रिसांक कित्याक नाचोता. थोडे तियात्रीस मागीर बेजार जाताय तेगे तियात्रां नाचलो आपणागे तियात्रां नाचलो ना. पयलीं नाचताले बदमास जालें बेईमान जालें तेश कोन्न उलयतले म्हूण तें बाबडे जायना पासून जालें आंतोने देमायणा कोता. पूण तूं बारीक चिंत्याय आंतोने देमायणा ह्या तियात्रां जरी तर कॉमेडी केली कांतरी बी म्हळें न्हू सकाळीं सायन्सांत एक दुसरी शो आसता. त्या दुसरी शोवान दुसरी कॉमेडी दुसरी कांतरां आसताय. तेजे मनां कितें कोत जाय तूं हे सकाळ शोवा दुसरा कांतर म्हणली ती कॉमेडी त्या शोवा कित्याक म्हणा तें हें तुम चिंतूंक जाय. आमी न्ही
तेगे इतू वर्सां मेहनत इतू वर्सां आतां ते मायणा गेले कोश्ट आमी एकू येदो असो मिस्टेक मेळ्ळे तेका सा कचऱ्या भाशेन कोताय कोण आपूण जज जाल्या भाशेन कित तडे उलयताय नाक जालो गाडी मध्ये हालडीसांनी कोण लंडन रावन तूं चयलोले तेगे बाबड्यागे फोटो घाल तेका आनी कित कितें उलय तेका बाबड्या गाडी बी मारली हें तांकां बरें दिसता तांकां बायल आहा भुरगीं आहाय हेंच तेंगे बायली वयल्यान भुरग्यां वयल्यान केलोलें बरें दिसपाचें आं एक चड मनशां गेले हे भाशेन तुमी वाऱ्यार ना उबयताय तुमकां जरी तर चोवपा जायना कोण मनीस वयर चडलो न्ही तुमी चोय नाकाय न्हू तोंड बंद कोराय आपणे फेसबूक बंद कोराय तेका ब्लॉक घाले एक तियात्र नाचप आनी तियात्रां सेट आख्खें आसप म्हणजे एक फॅमिली अशी कितें जालें जाल्यार तेणी सगळ्यांक सजमोन घेवन सांबाळपा जाय एकामेकाक भायर लोकांक कळोवपा जायना कारण तियात्र म्हणलो एक मंदीर तियात्र सुरू जावच्या आदी पाड सुरू जावची ओपनिंग करून स्टार्ट जावचे पयलीं कांतार ती मागणी कोताय तो पड्ड बंद आसा थिंगा सगळी मागणी कोताय हो तियात्र आमगेलो बरी भाशेन जाल्या पुरो सगळ्यांनी इसर नासतना बरी भाशेन कोण लोकांक बरो करून दाखयल्या पुरो म्हूण देवा मागणी कोताय ती तो हिंदू तीच आसूं नाजाल्यार क्रिस्तांव आसूं पूण एका देवा मागणी कोताय तो हिंदू भास आणल्या एकू देवा मागणी कोताय ती भेदभाव चलना तुमी चयलो मुगे मोगा गोंयकार बाब भयणां आं ते आतां मायणा जेन्ना तुमी उलयला न्ही तुमी फोटो घाल तेगे आनी कितें गाळी बाळी मारले न्हू काळजा जायती दूख भोगलोली जितो मारून दिसलोलो लंडनीन आं जितो मारून दिसलोलो अशें करून आमकां न्ही सगळें खबर आसता जें पळट कोण केलोलें आतां येता नांव पेडा केल्लें न्हू तेका पयलीं सद्या भुरगीं नासलें इंजेक्शन दिन तेगे बायली दुसऱ्यागे हेतुले तेका भुरगीं जालां इंजेक्शन मान तेगे बायली दुसऱ्यागे हेतुल्या भुरगीं जालां तेका ओन भुरगीं करूंक जालो ना आनी तो दुसऱ्यांगे चेडवांच्या भुरग्यांचेर उलयता हें चिंतपा जाय पिलार दुकरां चोरूंक भोंवपाचो दुकरां मारूंक भोंवपाचो काळजांतल्यान देव बरें करूं थँक्यू वेरी मच आय लव यू जात तितलो लाग कसो आसा आमगे व्हिडिओ पळोवया देव बरें करूं तशी आमगेले आतां ते मायणागे बन रिता डायस ते बाबडे आपणागे हातपांय उबी आहा अमेरिका भुरग्यां सांगता तेय बाबडे जाय त्रास काडटा जायते कोश्ट कोता आनी वयले आपूण टिकटॉक जावं कितें कोता तेकाय बाबडे जायते अशें येताय पूण ते तरी पूण गोठाय घेवन आपणागेले देवा भेटयत मुखार येता काळजांतल्यान देव बरें करूं ह्या भुरग्यांक तूं आदार करचो